लागलें तुका? बरें लागलें. हां? बरें. बरें. अंडरस्टँडींग सगळें. कितें मॅसेज दिवपा आसा ती तूं बायल कोणा कडेन? कोणाक कितलें पळोवपाक जाय तें पिक्चर. Thank you. तेवढोच ना. Thank you. Picture कशें लागलें? एकदम बरें लागलें आनी आतांच्या भुरग्यांनी जनरेशनान पळोवपाक जाय हें फिल्म आमच्या गोंयच्या सायबाचें आनी तेजे वयर basic story, life time story एकदम बरी दाखयल्या. वालोर डायरेक्टरान तशेंच प्रोड्युसरान जे भशेन एक फिल्म बरोवन हाडला तेंणी एकदम शाबासकी दिता. एकदम बरें, चड चड बरें. तुगे व्यूज कितें फिल्मा? म्हणजे सगळे कोण लोक तांकां हिस्ट्री बॉम्बाक बी सगळे सेंट फ्रांसीस आमी म्हणटा जाणा न्ही, बट it's very good. आनी भुरग्यांक, चड भुरगीं तर आहली, एकदम बरें लागता. कितें करतलो, very good film, I enjoy it. I this is a movie I've seen after a long time, and a really nice movie, and I think it's a proper movie for the family. So don't miss it when it's shown again. What is the message you are specially giving for the youngsters? Well, to be honest, even a lot of the things I saw today, I did not know about this. So it, Thank you so much. Thank you. Thank you. तुगे रिव्यू कितें? तूं लोकांक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? म्हाका दिसता सगल्या गोंयकारांनी पळोवपाक जाय पिक्चर, एकदम बरें. चड करून भुरग्यांक सेंट फ्रांसीस झेवियराचें लायफ अनुभव करपाक आनी फुडें आमच्या जनरेशन आयडिया करपाक सांत फ्रांसीस गोंयचे गोंयचे विदेशी thank you. तेंचो मोग वाडपाक गोंय आसूं. Thank you. लोकांक कितें मॅसेज दिवपाक सोदता? हें फिल्म एकदम एकदम बरें पिक्चर आनी काळो बरें जाला, सगळ्यांक बरें एक्टींग केलां. म्हणजे एक अशी गोंय सायबा वयर गोंय सायबाचे लायफा वयर दाखयलें आनी जे वरवीं जी ल्हान भुरगीं पळय आज ही मुवी पळयल्यान, I really appreciate and gratitude to the parents for bringing them here. It's a great honor for the parents for bringing the children here. आनी त्या भुरग्यांक कळपाक जाय सेंट फ्रांसीस झेवियर कोण पळयतो. So in movies it is been shown and I think the children will love this movie. So आमचो एक चीफ गेस्ट हांगासर पावलो आसा. I call upon Simon Rodrigues on the stage. Done an event in Icon Model Tower. Okay, and he has been very generous and he is doing a lot of charity for the Goans. म्हाका सगळ्या लोकांक give him a loud applause. Secondly, आमच्या मध्ये अनेक, I would like to say, a great personality from our Konkani stage, तो आज हांगासर पावन आसा. अँड रिसंटली ज्या 2-3 दीस जाले, maybe you have been seen him in the Facebook and WhatsApp, Tommy Alfonso and Bob Andrew. म्हाका दोगांयच्या लागीं House of Commons is just like a parliament. And in the history of the parliament, आमचे गोंयकारां पासत in Goan thing, it is for the first time that our Konkani fraternity from the TR has been facilitated. A big hand, a big applause to both of them. I request Mandira, Simon Rodriguez, and आयचो आमचो मुखेल सोयरो. Yes. Thank you, Mandira. I call upon Shanti Fernandez of Tommy Alfonso to give this flower bouquet to our guest, Mr. Bob Andrew. So he'll be knowing everyone. A big hand. I think सांगपा म्हळ्यार we are very very fortunate to have Tommy Bob Andrew and Simon here. These people, they are working very hard for Goans. गोंयकारां पासून जायत वावुरताय ते कॉमेस करतात, जायत वावर केलो आहा तेणी आनी that's the reason they have been appreciated in the parliament. So I would like today Tommy Alfonso to kindly say two words. Okay, I will like you to do the first the honors. Simon, go. Good evening, everybody. Thank you, Francis Bob. Thanks for Miguel Bob. Thank you very much for calling me here to be the chief guest of this St. Francis Xavier movie. I have recently finished the event called Aikat Mojo Tao. लोक जायते जाणे, थोड्यांक खबर आहा, खबर ना, but this is for the Konkani stage to keep it on the international level, which I work very hard, and I'm the director, the producer of Aikat Mojo Tao. Now recently we have made it the first Aikat Mojo Tao, Peyton Perez, who's already been awarded for the event, and now he started already doing his first launch of his song by himself, and he's made a good name into the Konkani industry. So there are a lot of things coming up backstage. Aikat Mojo Tao team is trying to do something big for the Konkani stage, and we'll be revealing it very soon. I hope you guys just tune in into Aikat Mojo Tao Instagram, Facebook, and YouTube so that you can get the latest update of it. The videos will all will be uploaded very soon, and something big I'm trying to create for the Konkani मायभास, आमची कोंकणी मायभास, आनी जायतो वावर करता, but let's see. I need the support from you guys to come and support our Konkani language. Thank you very much. God bless. Special guest Tommy Alfonso to say a few words. Good evening to everybody. आयचो चीफ गेस्ट म्हजो इश्ट सायमन बाब, फ्रांसीस बाब पेरेरा म्हजो इश्ट आनी बाब मिंगल आनी ही फिल्म हाचो हो प्रयोग हांगासर ऑर्गनायज केला. I will speak in Konkani कित्याक कोंकणी आमची मायभास. आमी सदांच म्हणटा, कोंकणी भास आमी वावर करता जाल्यार आमी कोंकणी उलयनात कित्याक? आनी म्हजो इश्ट बाब एंड्रू, पयलीं सोतेर ऑर्गनायजरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, हो शो हांगासर हाडला म्हणून. पूण एकदम दुखी जाता, ही सदांची गोश्ट आमचे भितर, बरे वावराक आमी तेंको दिनात. तियात्रांकूय तशेंच, आमकां तीच तोंडां जाय, आमकां तीच नांवां जाय म्हूण सदांच फेसबुकार घालतात, नव्या भुरग्यांक हाडात, नव्या भुरग्यांक हाडात. नव्या भुरग्यांक हाडल्यार कोणूच तियात्रां मेळना. फाटींच मार्क बाब डिसिल्वा खंय हांगा आसा, ताणें एक फादराचो तियात्र हाडलो आनी सगल्या नव्या भुरग्यांक घालून तियात्र केलो. लोक आसा ना. हांव इटलीक आसलो हॉलिडे, म्हाका सावथाक तियात्र चुकलो. पूण मागीर हांव वेम्बली गेलो, एकदम बरो तियात्र, सगल्या भुरग्यांनी बरे एक्टिंग केली, बरी कांतारां गायली. हांवें एक दोन तीन कांतारां कंपोज करून दिली. लोक आसा ना. आमी फकत शेपडी धाडयतात, नव्या भुरग्यांक हाडात. कोणाक पडोंक वचोंक ना तियात्रां वयर. तियात्र उरले, तियात्र काबार जाले, we are not bothered. आमकां जाय टिकेट काडले, येयले, कोण चेड्डेकार येतात तांकां पयलीं हांसली, आमी केले काबार, एंड ऑफ the story. ही आमची गोश्ट. 40 वर्सां मायजच, 45 इयर्स सुमार हांवें पालकार वावर केला. म्हज्या गोंयच्या तियात्रान हांव येतालो. हांव जायतीं वर्सां फाटीं म्हणटालो, तियात्र काबार जाता जाता. ना, जावंक ना. देवा कृपेन तियात्र आजून चलता तुमच्या आदारान. पूण सदांच फकत व्हडल्या व्हडल्या तियात्रांक आदार दिनाका, काम नव्या भुरग्यांक आदार दियात. आयज हें पिक्चर एकदम बरें पिक्चर, जशें फ्रेंसीस बाबान म्हटलां, हें पिक्चर भुरग्यांक म्हूण. भुरगीं आसात खंय? आनी जरी भुरगीं आसात, तांकां म्हाका दिसना सगल्या भुरग्यांक कोंकणी समजता अशें. हें पिक्चर पळोवन सेंट फ्रांसिसा भाशेन आमी आमचे जियेचे. ह्या पिक्चराचो हेतू, we should learn to live life like Saint Francis Xavier, life for Lord Jesus. Do you think we'll do it? केल्यार अदीक बरें. कोंकणी पासत आमी वावर केल्यार, recently it is an honour for us, एक व्हडलें भाग म्हाका. 4 वर्सां आदीं हांव पयलो, I was the first Goan singer to sing at the Indian High Commission. आनी आतां 4 वर्सां उपरांत एक हावज ऑफ कॉमन्स, ब्रिटीश पार्लमेंटान फंक्शन जालें. तें फंक्शन पयलें गोंयकारांचें फंक्शन थंयसर केन्नाच जावंक ना. स्विंडनचे एमपीज आनी कोणें फंक्शन केलें आनी 60 जाणांक गोंयकारांक वेंचून काडून आमकां फेलिसिटेट केलें. आनी बाब म्हाका आनी म्हज्या इश्टाक बाब एंड्रूक थंयसर कांतार म्हणून. आनी हांव मागता देवा लागीं, हे बाग आमकां मेळ्ळो, ऑनर आमकां मेळ्ळो, तोच फुडें आमचे तियात्रीस भाव भयणांक मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण आमचें आवडे. हे बाग दीस ऑनर हांव म्हाकाच अशें घेना, हांव भेटयता म्हज्या सगल्या गोंयकार भाव भयणांक आनी कोंकणी मोगा पासून. आमी जर पालकार वावर करता, कोंकणी पासत करता आनी कोंकणी जर जिवी आसा पाद्रींक लागून आनी तियात्रिसांक लागून. आमी जायतो वावर केला. आमी रिटायर्ड जावन आतां बसपाचो टायम जाला, तरी पूण आमकां घोडे अशे धांवडायतात आनी जाता ते भशेन आमी कुटून कुटून धांवतात. सारकें केजी केजी आसता आमकडे, जाता तितलो आमी वावर करतलेच. देवान भलायकी आनी करपा दिसर आमी स्टेजीर आसतले. एक फावट कुटूंब लागलें बी जाल्यार हांव दो फ्रांसिसा सांगतालो, ते दोशेर हांव पावलो जाल्यार हांव केन्नाच येवचो ना, कित्याक कितें नांव करूं जाल्यार तें आमी वगडायताले. म्हाका उगडास आसा, बॉयर अंकल व्हडलो तियात्रिस्त, तेजे बरोबर जायते तियात्र आसले. जेन्ना ताची दशा मातशी वायट जाली, ताका पार्किन्सन्स जालें, तरी पूण तो मोगाक लागून येतालो स्टेजीर. मागीर लोक खेबाडां करतालो, वा आनी कित्याक येता रे यार, घरा कडेन रिटायर जावन बसत तरी सी. सो आमी ताणें वावर केलेलो तो विसरली, तेणें कितें वांकडे इल्ले चुकतात ते पळोवपाक लागले. So I don't want that same happen to me. फाल्यां जायना जाल्यार बाबा पुता म्हूण हांव मागीर घरा बसता. देव बरें करून, तुमी हांगासर आयल्यात म्हणून तुमचो वेळ पिड्यार करून आनी एक बरें कितें पळोवन डेफिनेटली आमी डेफिनेटली एक बरी मॅसेज तुमकां मेवतली. एक आतांच आमकां कळ्ळो, आखो संवसार जोडून फायदो कितें जरी तर तूं तुजो आत्मो विबाडीत जाल्यार. This is the main message. आनी ही मॅसेजीर सेंट फ्रांसिसान फ्रांसिसान आपलें जिवीत बदलून सेंट जालो. ही मॅसेज घरा घेवन वसात, जियात देवाचे कृपेन, देवाच्या मोगाक. देव बरें करूं. चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. माननीय चीफ गेस्ट बाब सायमन रॉड्रिगीस, बाब टॉमी अल्फोन्सो आनी बाब एंड्रू, मागता तुमचो take a seat. Now, there is a special thanks here and for taking lot of pain, जायतो कास्तीक घेतलो आयचो इव्हेंट जावपाक. So the first day, the organizers would like to thank Greg Carvalho and Mark Silva, who helped us in booking this hall. Greg Carvalho and Mark Silva, काळजांतान तुमकां दिनवासता. Assumption Fernandez, son of Agnello Fernandez, who is the writer, producer and director of this film. बाबा, काळजांतान तुका चडान चड देव बरें करूं. And last but not the least, Miguel, व्हडली शाबासकी तुका, thanking you for organizing this show. तशेंच there are some few little people आमगे कोंकणी पासत वावताय. It's a great honor to tell. Now people like Chedo, Peter the Messis, then Delphi, organizers would like to thank you wholeheartedly for helping us in selling the tickets. चड and चड देव बरें करूं तुमकां. Okay. एल्फिओ, लिस्टन आनी कोणाची नांव घेवनासतना उरलें जाल्यार, चुकलो जाल्यार I am really sorry. Okay, thank you so much. म्हज्या भावाच्या नांवान, आग्नेलो फेर्नांडीसाच्या नांवान, तशेंच ताची धुवेचे आनी ताच्या चेड्याच्या नांवान, म्हज्या कजन भावाच्या नांवान, एल्फियोच्या नांवान आनी म्हज्या घरकान्नीच्या नांवान, वियोलाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक हांगासर हाजीर आसलेल्यांक हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी देव बरें करूं म्हणटा म्हज्या इश्टाक फ्रांसीस, ताणें व्हड वावरून सगळे चीफ गेस्टांक काडून म्हाका कांयच दवरनासतना, ताका हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. सुकोर बाबाक, म्हज्या हेर तेजी सुकोर आनी सगळे म्हजे कोण इश्ट बीर सगळ्यांक हांव देव बरें करूं. चड करून पयस सावन आयला मारिया, ताजी म्हाज्या भावाची सिस्टर इन लॉ, ताकाय हांव चडान चड देव बरें करूं. आनी कोणाचें नांव मेळूंक ना जाल्यार म्हाका मोगूस आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव असोच एक दीस संवसार जिखतलो. ताचें मन आनी काळीज फक्त व्हडपण, नांव, पदवी देवाच्यानूच जाता. आरे पिशा, तशें चिंतल्यार जाता? ह्या पिरायेचेर मजा करिना जाल्यार केन्ना? इतलो घश्टोळो तो, कसली पिडा काय ताची? आख्खो संवसार जोडीत आनी आपलो आत्मो ओगडायत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? सगल्या देस लोकांक जेजू दी फ्रांसीस.